जेरेमियास 33वो आविसूर. आनीक एक बासावणी. जेरेमियास अजून राकोणदाराच्या चौकांत कोयदी आसतना दुसरे पावटी सर्वेस्पराचें उतर ताका पावलें. ताणें म्हळें, जाणें पृथ्वी रचली, तिका आकार दिलो आनी ती थीर करून दवरली, ताचें नांव सर्वेस्पोर. तोच सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलों, आनी जांची तुका कांय माहिती ना ते व्हडले गूट हांव तुका उक्ते करतलों. ह्या शारांत आसात त्या घरां विशीं आनी जुदाच्या राजांच्या निवासां विशीं सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा. ताचें निसंतण जावचें आसा. कालदेकारांच्या मातयेच्या भांडारांचेर आनी तरवारीचेर आड लढाई करूंक सोदतात तांच्या प्रेतांनी शार भरोन येतले. म्हज्या जळत्या क्रोधान तांचो हांव जीव काडचो आसा आनी तांच्या खोटेपणाक लागून ह्या शारांतावन म्हजें मुखामोळ हांव लिपोवन दवरतलों. तर आतां पळयात, तांकां हांव वखद घेवन येतां, तांचे घाय पेंकूंक येता. तांकां भलायकी दिवन शांती आनी सुरक्षा भोगूंक दिता तसली एक नवी मांदावळ हांव तांकां दोकोळ करतलों. हांव जुदाच्या आनी इस्रायेलाच्या कैदी जाल्ल्यांक परतून हाडटलों आनी तांकां आदल्या बेसार पावोवन घट करतलों. तांणी म्हजेर आड केल्ल्या सगळ्या अपमानांतली हांव तांकां नितळ करतलों. तांणी म्हजेर गुन्यांव केल्यात आनी म्हजेर तीं उपरासल्यांत. हीं सगळीं तांची खोटी कर्तुबां हांव बक्षितलों. आनी पृथ्वीच्या सगळ्या राष्ट्रां मुखार जेरुजालेम म्हाका आनंद, वाखाणणी आनी अभिमान हाडटा तसलें नांव जातलें. ज्या शाराची हांव उदरगत करतलों ताची खबर आयकून आनी जी शांती ताका फावो करतलों ती पळयोवन तीं राष्ट्रां थाऱ्या भियेतलीं आनी कांपतलीं. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, मनीस वो जनावर पर्यान नासलोले निसंतण जावंक पावला. अशें तुमी ह्या शारा विशीं म्हणटात. आनी जुदाच्या नगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या पाड जाल्ल्या रस्त्यांचेर मनीस न्हय म्हूण जनावर रावना अशें तुमी तांचे विशीं म्हणटात. तर ह्याच शारांत आनी ह्याच नगरांनी आनी ह्याच रस्त्यांचेर नव्यान आयकूं येतले आनंदाचे आनी खुशालीचे उल्हास, व्हंकले न्हवऱ्याचे लग्नाची संतोसाची गितां आनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत दिनवासनेचे योद्न घेवन येतात तांची गितां गायना. ती अशें गावन येतलीं, सरसक्तिवंत सर्वेस्पराक दिनवासात. कित्याक सर्वेस्पोर खरेंच बरो, ताचो विस्वाशी मोग सासणाक तोखता. कित्याक ह्या देशांतल्या कैद्यांक तांचें गुलामपण सोंपोवन तांच्या आदल्या बेसार हांव परतून हाडटलों, उलयता तो सर्वेस्पोर. सरसक्तिवंत सर्वेस्पोर अशें सांगता, ह्या पाड देशांत मनीस न्हय म्हूण जनावर नासलोल्या शारांत आनी सगळ्या ताच्या नगरांनी आपल्या हिंडाक विसव दिवंक मेंढरां राखण्यांक चोरवाची मैदानां आनीक एकदां आसतलीं. दोंगरी वाठारांतल्या दर्या देगेच्या सकलाटीच्या वाठारांतल्या आनी नेगेबाच्या नगरांनी आनी बेंजामिनाच्या प्रांतांत जेरुजाल्याचे भोंवतणच्या ग्रामांनी जुदाच्या नगरांनी नव्यान मेंढऱ्याचे हीण तांकां मेजून काडटा त्या गोवळ्याच्या
आतां खाल येतोली वेतोली उलयता तो सर्वेस्पूर. फुडाराची मांदावळ. पळयात उलयता तो सर्वेस्पोर इस्रायलाच्या घोराण्यांक आनी जुदाच्या घोराण्यांक जी हांवें सुखाची बासावणी केल्ली ती पाळोवन येवचे दीस लागीं पावल्यात. त्या दिसांनी आनी त्या काळार दाविदाक एक प्रमाणीकपणाचो फांटो हांव उपजयतलों. तो देसांत समूर्त सांबाळतलो आनी नियायनीत राखतलो. त्या दिसांनी जुदाक जैत मेळटलें आनी जेरुजालेम सुरक्षीत जियेतलें. आनी ह्या शाराक हें नांव पडटलें, सर्वेस्पोर आमचें दयाळायेचें नितीवंतपण. कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायलाच्या घोराण्याच्या सिंहासनार बसूंक पुलींग संसत सदांच आसतली. तशेंच म्हजे उजरां उबो रावंक, होम ओरपूंक, धान्याच्यो बेटवण्यो लासूंक आनी दर दिसा योद्न ओंपूंक लेविताच्या कुळांतले यादनिकांक सदांच पुलींग संसत आसतली. हें सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. सर्वेस्पोर अशें सांगता, दिसा कोडे आनी राती कोडे हांवें करार केल्लो आसा आनी अशें दीस आनी रात आपआपल्या नेमलोल्या वेळार येतात आनी हो म्हजो करार कोणाच्यान मोडूंक जायना. तशेंच म्हज्या सेवका दाविदाय कोडे हांवें केल्लो करार कोणाच्यान मोडूं नजो आनी हे परी ताच्या सिंहासनार राजवट चलोवंक संसत आसतली. आनी तशेंच म्हजे सेवेक दवरलेल्या लेवीच्या कुळांतल्या यादनिकांय कोडे हांवें केल्लो करार मोडूंकूच जायना. जशें मळबाची नखेत्रां मेजूंकूच जायनात आनी दर्याचे रेंवेचो हिशोब करूंक नजो, तशेंच म्हज्या सेवका दाविदाची संसत आनी म्हजी सेवा करतल्या लेवितांक हांव वाडयतलोच. हें सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. हो लोक कितें म्हणटा तें तुवें आयकूंक ना? तीं अशें म्हणटात, सर्वेस्परान वेंचून काडलेलीं 2 घोराणी ताणें आतां सोडून दिलीं कितें? म्हणटच ती म्हजे परजेची बेपरवा करतात आनी ती एकूच राष्ट्र म्हूण लेखिनात. दिसा कोडे आनी राती कोडे हांवें करार करूंक ना जाल्यार आनी मळबाक आनी पृथ्वेक हांवें नेम थारावन दिवंक ना जाल्यार जाकोबाचे आनी म्हज्या सेवका दाविदाचे संस्थीक हांव सोडून दितलों आनी आब्राहाम, इजाक आनी जाकोब हांच्या दायजांचेर राज चलोवंक ताचे संस्थींतले राजा हांव आनीक वेंचून काडचो ना. हांव तांच्या कैद्यांक परतून हाडटलों आनी तांची दया करतलों. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.